आमकां आमचे MLAन आमकां एक अपॉयंटमेंट दिलो की आमी रेल्वे ऑफिसर्सांक आपुणान डिस्कस करचें म्हूण. आनी हांव ताका उलयलें आनी हांव आमचे MLA कोय उलयलें की आमकां एक एक्सेस दिया म्हूण एटलिस्ट मिनिमम 3 meters कित्याक इट्स अ लँड लॉक प्रॉपर्टी आनी आमची घरां सुमार अबाउट 50 हावजीस सामके ब्लॉक जालो आहाय आनी लोकांक एक्सेस ना. म्हाका एक्सेस न्हू, इवन फ्रॉम दांडो पीपल ती वाट सोदताय वचपाक रेल्वे सायडीक ते थंय आमकां एक एम्बुलन्स हाडूंक मेळना, एक कितेंय एक आमकां गॅस वॅन हाडूंक मेळना. आमी पयस वयचें पडटा रस्त्याचेर, कितें आमकां एक्झीट म्हणून ना. तो आतां डबल ट्रॅक येता न्हू, डबल येता तेन्ना आमी कितें करपाचें आनी ते आतां ब्लॉक करून सोदताय रेल्वे. हिंगा अशें व्हडलें पॉलिटिक्स जालां, पूण त्या पॉलिटिक्साक हांव विचारपाक सोदितां फायनल सोल्युशन कितें मेळटा तुमकां आज पासून. आनी तुमच्या मिडियांतल्यान सांगलें हिंगा मोड्यांत स्टार्ट जालें, काली हांवें सांगलां वेलसांव जालें आनी मुखार जातो आनी मुखार जालें. हांव कितें सांगपाक सोदितां की आमी जेन्ना म्हाका आमची सिनियर सिटीजन आमची गांव भयण्यो लोक आमचो यूथ मेळ्ळे आनी सांगपाक लागले थिंगा रेल्वे वेलसांव ड्रेनेज हें येता, कंपाउंड वॉल येता आनी आमकां हे वचोन पास जावपाक जायना. आनी हांव सायडीक गेलो, तुजो व्हिडियो तुमी आहले आनी तेजे उपरांत म्हाका खूब दूख भोगली. सो बोब मान कांय जायना, कोणाचें एलिगेशन कोण कांय जायना. हांवें ताबडतोब लेटर केलें आनी इट इज ऑन रिकॉर्ड आनी सराको रिक्वेस्ट केलें, हंबल रिक्वेस्ट केलो की सर जाता जाल्यार उपकार कर आनी रेल्वे मनशां कडेन हेजें सोल्युशन कितें करपाक जाता तें चोय. आनी हांव लिडरान चॅलेंज जाता डबल ट्रॅक बंद करून दाखोवया. हांव हाल्यां म्हगे MLA सांगता तूं रिजायन जाव, तुमकां जाता डबल ट्रॅक बंद करपाकू. आज वास्को सगळे MLA एकठांय जाताय, लोकांगे सॉल्व करताय इश्यूज. कितें जालां मातशें करया, कितेंय करया हें सांगता ह्या लिडरांक बंद करे. तुमी आमको चॅलेंज जायना काय आनी म्हाका चॅलेंज जायना काय, हांव इतू सांगता. आनी आमगे MLA ऑनेस्ट MLA ब्लेम करा, इतलें मुगे रिक्वेस्ट. आनी तुमकां काळजांतल्यान देवर कर म्हणटा आमचें बरें वायट तुमी मिडियाचेर लोकांक दाखयताय आनी दिश्टी पडटा. आमकांय डबल टँकिंग ना, हांवें केन्ना म्हणोंक ना बाबा डबल टँकिंग जाय म्हणून. आमकां खंयच्या हेचेर सांगता आमी डबल टँकिंग जाय म्हणून सांगलो, फक्त सोल्युशन हो इशू केन्ना तो पयलींच न्हू. So every time somebody is approached you, you have found a solution. जाता काल तिका MLA आपयल्ले न्हू, काल तिका तेणे हें सांगलेलें. सर तुमचें कितें म्हणणें आहा, प्रोटेस्ट करून हें सोल्युशन आहा की डायलॉग्स हितून सोल्युशन आसा, मिटींग? आतां डिपेंड आमचे इफेक्टेड पीपल, ते डिसायड तेंच्यान डिसायड करपा जाय कशें करपा जाय तें. कित्याक जायते फावटी आमी प्रोटेस्ट पळयला पण प्रोटेस्ट करता मागीर सोल्युशन ना जाल्यार हांव आनी कितें करता, लोकांक सांगपाक जाय न्हू वा तुमकां कितें जाय तें. रिक्वेस्ट केला बाबा थिंगा रोडार एक्सेस जाला लागून मॅडम देखून सांगतो तुमी आमकां डिसायड केला. ते म्हणपाक लागले की इन केस तुमी देखून रोड आतां तेंगे एरिया जे एरिया मेवना थंय तुमकां ती जर कोण आमचे ओनर कोण दिता न्हू ते आपूण करून दिता म्हणटा. म्हणल्यार रेल्वे कॉम्प्रोमायज 1 मीटर करतले आनी ओनरान 2 मीटर करपाचे. जंय मेवता थंय सपोज मेवना न्हू जाल्यार तेणी तर ओनरान तो 3 मीटर दिलो ते 3 मीटर आपूण रोड करून दिता म्हणटा ते. So they are willing to do the road, provided you all give them NOC land. हय लँड Wherever possible. पॉसिबल आसा. रेल्वे सायडीन फूल कॉर्पोरेशन. हय फूल कॉपरेशन. तुवें लेटर केलें फकत म्हाका एक रिमांयडर केल्लो, आजून हांव तेका रिक्वेस्ट करतां म्हाका एक प्रपोजल धाड. हे जो MLA फंड म्हणजे जाता जाल्यार पूण NOC विथ NOC हांव करून दितां. रिक्वेस्ट आजून प्रपोज तुगेलो प्रपोजल धाड विथ NOC हांव तो रोड करून हांव दितां. पूण रेल्वे करता जाल्यार रेल्वे तुमी NOC हाडूंक पडली, हांव बेश्टो करून दितलो ना न्हू, ते प्रोसिजर आहा न्हू. पूण एकटेच न्हू, एक 10 जाणांचो सिग्नेचर हाड, पर्सनल दिनाका, एकट्याच दिनाका. Yeah. ओके.